नमस्कार, हांव गीता. टेस्टी गोवन हेरिटेजान तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. संक्रांत लागीं पावला. आमकां सगळ्यांक उमळशीक लागला ती हळदी कुंकवाची. हळदी कुंकवाक कितें करपाचें, कितें घालपाचें, कितें वांटपाचें हाची जोरदार तयारी चल्लली दिसता. आज हांव तुमचे खातीर घेवन येयला तीळ आनी गोडाची चिक्केची रेसिपी. एकदम पातळ पापडी कशी कुरकुरीत, जी खूब रुचीक लागता आनी करपाकूय सोपी. चला तर वेळ वगडाय नासतना रेसिपीक सुरवात करूया. गॅस पेटोवन एक कायल दवरली. तातूंत हांव घालता अर्दे बाल तीळ. वजनान 100 ग्राम आसात. हांवें अनपॉलिश तीळ घेतल्यात जे मातशे तामूस आसात. तुमच्यान धवे तीळ सुद्दां घेवं येता. तीळ आमकां मंद उज्याचेर एकसारखे दवळत भाजून घेवपाक जाय. 3-4 मिनटां जातकच तिळाचो मातसो कलर चेंज जाता. तीळ फुलपाक लागतात आनी तडतड आवाज येता. आता गॅस बंद करूया आनी तसेच 1 मिनिटभर तीळ चाळीत रावया. हे तीळ एका ताटान काडून मातशे थंड करपाक दवरया. गॅसाचेर पॅन दवरून तातूंत 1 चमचो तूप घालया. आता तातूंत पाऊण वाटी गोड घालया. हांवें चिक्केचे गोड वापरला, तुमच्यान खंयचेय गोड वापरूं येता. गोड हळूहळू विरघळपाक लागला. तातूंत 1 चमचो उदक घालता. तीन 4 मिनटांन गोड पातळ जावपाक लागता. मंद उज्यार आमकां गोड दवळीत रावपाक जाय. हातूंत आता 1 चमचो आल्याचो रोस घालता आनी ढवळून घेता. 1 इंच आल्याचो कुडको बारीक किसून पिळून ताजो रोस काडून घेतलो. आल्याचो रोस घालप ऑप्शनल आसा. तुमकां नाका जाल्यार तुमी स्कीप करपाक शकता. गोडाचो आमकां पाक करून घेवपाक जाय. गोडाक बरो फेस येवपाक लागला. पाक तयार जालो काय ना तें पळोवपा खातीर एका बावलान थंड उदक घेवन थोडो पाक घालून पळोवया. पाक मातसो थंड जातकच उदकांतल्यान भायर काडया. ताचो गुळो जाता पूण जेली भशेन मोव आसा. आनीक 2 मिनटां आमी तो शिजोवन घेवया. परतो थोडो पाक उदकान घालून पळोवया. आतां हो पाक पयलींच्या परस मातसो दाट जाला. आमकां जाय तसो गोडाचो पाक अजून तयार जालो ना. अजून 2-3 मिनटां गोड शिजोवन घेवया. गोड आतां बरेंच शिजला. गरम गोडाचो सामको वास सुटला. ताजो कलरूय डार्क जाला. परतो एकदां पाक उदकान घालून टेस्ट करून पळोवया. आतां पाक बऱ्यापैकी घट्ट जाल्लो आसा. तातूंत आतां भाजलेले तीळ घालून मिक्स करून घेवया. हे बेसन हांवें सगळे तीळ एकसारखे पाकान मिक्स करून घेतले. आता गॅस ऑफ करता. एक वुडन बोर्डाचेर हांवें पयलींच एक पार्चमेंट पेपर घी लावन रेडी करून दवरला. ताचेर हो तीळ गोडाचो पाक ओतया आनी स्पॅच्युलान ताका गरम आसतना सारको पातळून घेवया. उरलेलो पाक हांवें एक तूप लायल्ले प्लेटीन ओतून स्पॅच्युलान सारको चारी वाटेन पसरून घेतलो. हें काम आमकां मातशें फास्ट करपाक जाय, नाजाल्यार पाक रोखडोच घट जाता. पाक अजून गरम आसा. वयल्यान पार्चमेंट पेपर दवरून तो एकदां सगळे वाटेन सारको पसरून घेतलो. ताजी एकसारकी कापां करपाची आसली जाल्यार तुमकां तो मातसो ओलो आसतना सुरयेन ताजेर मार्क करून दवरपाक जाय. आता आमकां अर्दे ते 1 वर थंड जावपाक दवरया. आमगेली ही तीळ गुळाची पापडी सामकी थंड जाल्या. तुमी पळोवपाक शकतात ती कांय न्ही करून पार्चमेंट पेपरा वयल्यान वयर सरली. ताटात सुद्दां करता जाल्यार तुमी बटर पेपर वा पार्चमेंट पेपर दवरून चिक्केचें मिश्रण ओतून घेयात. ती आपसूकच उठून येता. तुमकां कांयच त्रास घेवचे पडचे ना. ह्या संक्रांतीक ही रेसिपी तुमी मुद्दम ट्राय करात आनी तुमच्या इश्टींनीक खावपाक दियात. तुमकां रेसिपी आवडली जाल्यार व्हिडिओक लायक आनी शेअर करात. चॅनलाक सबस्क्रायब करात. बेल आयकॉनाचेर प्रेस करात. तुमकां म्हाजे रेसिपीचे नोटिफिकेशन सगळ्यान पयलीं मेळटली. परती मेळुया अशेंच एका रेसिपी वांगडा. तोपर्यंत खावन पिवन सुशेगाद रावात. देव बरें करूं.